जे आसा आमी विधानसभेचे खंयसरच तेचेर अजून भाश्य करूंक ना. आमचे मेन आनी टार्गेट जो आसा तो एक झेडपी इलेक्शन. सो आयज जे दीपक बाबान सांगला ते पद्दतीन गोवा फॉरवर्ड इज रेडी टू आनी तेंच्यांनी आमकां सपोर्ट करता. आमी दोनूय मेळून दोनूय आमचो पेडणे डेमोक्रेटीक मुवमेंट तशेंच गोवा फॉरवर्ड हेंच्यांनी दोगांयनी एके कडेन रावन आमी ही जी वेंचणूक आसा झेडपी इलेक्शन ही लडोवची. सो आमी ह्या गोश्टीक तांकां एक वेलकम करता. तशेंच आमकां आनीक जायते पॉलिटिकल पार्टीज आसा तेंच्या कडेन आमची मिटिंगय जाल्ली आसा. सो एक एकंदरीत हो सगळो विशय घेवन आमी एक विचारूय केल्लो आहा तेच्या बद्दल आनी आमचे तशेंच गोवा फॉरवर्ड तशेंच आमचे डेमोक्रेटीक मुवमेंट हे सगळे मेळोन जे पदाधिकारी मेळोन आमी थोड्याच वेळान म्हणजे चवथी पयली म्हणूं येता ओ चवथीच्या दिसांनी सुद्दां आमी एक अनावन्सूय करतले की आमचो जो कॅन्डिडेट जो कोण आसतलो पेडणे तालुक्यांत जे 4 उमेदवार आसतले. सो सांगपाचो उद्देश म्हणल्यार इतलोच की आमकां ही झेडपी इलेक्शन लडोवपाक इतलेंच जाय की तो झेडपी कॅन्डिडेट हो पेडणेकारा बरोबर आसतलो आनी ज्या ज्या मतदारसंघात जो निवडून येतलो सो तो पुरेपूर आपले जे पद सारके ठामपणे लोकांक बरोबर रावन जे कितें कार्य आसा झेडपी मेंबराचे ते कार्य करतलो आनी आमी सदोदीत त्या झेडपी मेंबरा बरोबर आसतले इतलेच. आणि हे जे आयचे ह्या प्रेस कॉन्फरन्सात जे आमी दीपक बाबान सांगल्या त्या पद्दतीन की उमेदवार घालपाचे सो हेजेर एक आमची एक मिटींग जातली. त्याच्या नंतर आमी जे तुमकां प्रेस माध्यमांतसूनच आमी सांगतले की आमचो कोण कॅन्डिडेट खंय आसतलो आनी कितें तो. पत्रकार परिशदेत म्हणजे गोवा फॉरवर्ड आणि आमचे जे पेडणे डेमोक्रेटीक मुवमेंट जे आसा त्याच्या माध्यमांतल्यान एक प्रेस एड्रेस करताना जसे गोवा फॉरवर्डचे उत्तर गोंय अध्यक्ष दीपक कलंगूटकर, आमचो आदलो सरपंच आणि विद्यमान पंच, आमच्या ह्या पेडणे डेमोक्रेटीक मुवमेंटाचो कन्व्हेनर म्हजो सहकारी प्रशांत नायक आणि आता तुमकां वायड एलॉबरेशन करून सांगलें. सो म्हाकाय फक्त इतलेंच नमूद करपाचें आसा की आयज ही पत्रकार परिशद हांगा जी जाता ते पत्रकार परिशद ही स्वता हांच्यांनी फुडाकार घेतलेलो आसा दीपक कलंगूटकर हांच्यांनी. कित्याक जशें तेंच्यांनी जस्ट एक 8 दीस पयलीं तेंचो एक स्टेटमेंट आयिल्लो की ते आमच्या कडेन संपर्क करतले आनी ताच्या नंतर कितें आसा ते पेडणेवासियांक कळयतले म्हणून. आमी मुवमेंट स्थापन करचो मागचो आमचो उद्देश आसलेलो की पेडणे तालुक्यांतल्यान आमच्या मुवमेंटाच्या माध्यमांतल्यान 4 जिल्हा पंचायत जे उमेदवार जे रिंगणात उतरपाक जाय ते आमी उतरतले म्हणून. आनी ताच्या खातीर अशें आमचें की आमीच 4 घालतले होय आमचो संकल्प आसलेलो. आमी अपील केल्लेले ऑल पार्टीज एक्सेप्ट म्हणटा तशी जी रुलींग पार्टी आसा आनी तेचे सबऑर्डिनेट कलिग्स आसा ते सोडून जे पार्टींक जांकां दिसता की तेंच्यांनी आमच्या बरोबर येवन आमी जॉयंटली काम करपाचें आनी 4 जायती जिखोवपाचें. उद्देश इतलोच आसा की विद्यमान सरकाराची जी अरेरावी, जे एकेकोरपणा, जी हुकूमशाही सध्या जी गोंय राज्यांत चालू आसा, कोणाकच विश्वासान घेवप ना, प्रकल्प हाडून लादप, लोक मागा नासतना प्रकल्प दिवप, त्याच्या पलीकडे वचून लोकांचे प्रकल्प करता आसतना अन्याय करप, रोजगाराच्या निर्मितीन म्हणून इवन तुझ्या बिझनस रिलेटेड एक्टिविटीजान म्हण म्हणजे कसल्याच प्रकारचे म्हणजे सगळी अंदाधुंदी कारभार चल्लेलो आसा आनी टोटली जे पॉलिटिकल सध्याचो सीन जो क्रिएट जाल्लो आसा ते तमाम गोंयभरच्यान एक म्हणटा तशी विरोधी लाट ही निर्माण जाता आनी आमकांय बी तातूंतल्यान आमचे एक स्वताचे म्हणटा तशें ह्या चळवळींतल्यान जर कितें जाता आनी तातूंतल्यान खंयच्या पॉलिटिकल पार्टीचो जर आमकां जर बॅकअप मेळटा जाल्यार आमी तेजेर थिंक ओवर करतले आनी कशें कितें कॅन्डिडेट दिवप, कोण कॅन्डिडेट खंयच्या पार्टीचेर रावतलो, कोण कॅन्डिडेट आमच्या मुवमेंटाचेर रावतलो. सो हे आमी बसोन आमी थारायतले अकॉर्डिंगली म्हणजे कोणाक कशें दिसता तशें. आतां मोर्जी मतदारसंघ हरमल आसा, इवन धारगळ आसा, तोरशे आसा. सो अकॉर्डिंगली आमी ते डिसिजन घेतले. सो आयचे हे ब्रीफ एड्रेस हो कित्या खातीर तर जशें दीपकान म्हटलें की आपण प्रेसाकाय म्हटलेलें की आपण तुमच्या बरोबर आसा ह्या मुवमेंटान आनी आमी एकठांय रावन काम करया. कोणी खंय रावप ते तेचे बी वरिश्ठ नेते आसात ताच्या कडेन बी संपर्क करून इवन आतां हे जे पार्टी जे अस्तित्वान आहा विरोधी पक्ष मागीर तो काँग्रेस पक्ष जावं, RGP जावं, आम आदमी पार्टी जावं, ह्या पक्षान म्हणजे आमी तांकां बी म्हटलें की दॅट यू आर ऑल्सो मोस्ट वेलकम, आमी बसोन उलोवया. पण आमचो मुख्य उद्देश कितें आहा ते सत्तेन सध्या जी अरेरावी जी चल्लेली आसा ती अरेरावी खंय तरी स्टॉप करपाक जाय आनी हाचो सुरवात ही जिल्हा पंचायत निवडणुकींतल्यान जावपाची. आनी हेका लागून म्हजें सांगपाचें म्हटल्यार आय एम रेडी टू कीप माय ऑल म्हणटा तशें पर्सनल थिंग्स असायड
म्हणजे प्रत्येकान आपलो कोणायचो जर खंयच्याय बाबतीत इगो वगैरे आसत जाल्यार तो सायडीन दवरपाचो आमी एक उद्देश घेवन म्हणजे सगळ्या तरेचे कॉम्प्रोमायज स्विकारून आमी एका फोरमाचेर येवन आमी मुखार वचपाक जाय अशें म्हाका दिसता आणि ही एक सुरवात आसा आणि आमी जशें प्रशांतानय सांगला की आमी असेंब्ली इलेक्शनाचेर आमी कांयच उलयना आणि असेंब्ली इलेक्शन हो आयच्या घडयेक आमचो टार्गेट ना आमचो टार्गेट आसा ती येणारी जिल्हा पंचायत निवडणूक आणि जशें प्रशांतान सांगले की जे कितें घडामोडी आसा ता पळय प्रसार माध्यमांतल्यानूच आमी तमाम पेडणे वासियांक आमी कळीत करूं शकता आमचो कितें फुडलो हेतू आसतलो उद्देश आसतलो पण अशें ना की आमीच चारय कडेन घालतले आमचे विचार चालू आसात सपोज फाल्यां बाकीचे इतर पार्टी तेंच्यांनी सांगले की आमचो हांगा स्ट्रॉंग बेज आसा ह्या मतदारसंघात हो आमी हांगा लढयता आमी कलेक्टिवली काम करया आमचे कलेक्टिवली काम फक्त आणि फक्त हे हुकुमशाही सरकाराक म्हणजे धडो शिकोवच्या खातीर एक कोणी तरी सुरवात करप गरजेची आसा आणि पेडण्याचेर तर म्हणटा तसो सरासरी अन्याय जाता हे आमी तुमच्या पत्रकार भावांच्या माध्यमांतल्यान आमी हे पळयत आसा आणि ताका लागून हे उचललेले पाऊल आसा गणेश चतुर्थी लागीं पावल्या देव गणपतीचो आशीर्वाद हे आमच्या शुभ कार्याक लाभतलो अशी हांव आशा बाळगता हेच्या शुभ